आम्ही आता तांकां विचारूंक येयल्या आमी काल आयतार म्हणून बसलेली आनी आमचो मान आसा न्हू तो आमचो फुकट वयता आमी बसलेली तरी सुद्दां तेंच्यांनी आयज आमकां उठयले आनी ते म्युन्सिपाल्टीचे विचारूंक येयले तुमकां कोणाक गाडी लावले काय म्हणून. म्हापसा मार्केट वाठारांतल्या भाजीपालो विक्रेत्यांक नगरपालिकेन अचानक जागा खाली करपाक लायली. त्याच प्रमाण आमकां ह्या बाबतींत कांय पयलीं कळीत केलें ना असो आरोप विक्रेत्यांनी केल्लो. ह्याच संबंधान जाणून घेवपाक लागून सुमार 40 बायलां विक्रेता म्हापसा नगरपालिकेंत गेली. त्याच प्रमाण तांचे कडेन अपमानास्पद पद्दतीन उलयल्ल्या कामगाराचेरूय कारवाय जावची अशी तांची मागणी आशिल्ली. दरम्यान कांय विक्रेत्यांची नगरपालिकेच्यो चेअरपर्सन, व्हायस चेअरपर्सन, मार्केटाचे चेअरपर्सन आणि हेर अधिकाऱ्यां वांगडा बसका जाली. विक्रेता बसता ती जागा नो वेंडिंग झोन म्हणून डिक्लेअर केल्या. त्या जाग्याचेर फक्त सणवार आसता तेन्नाच विक्रेत्यांक बसूंक दितले. हेर दिसांक बसपाक लागून तांकां दुसरो जागा नेमून दितले पूण नगरपालिकेच्यो चेअरपर्सन उलयल्यो. करपाचें कारण तेंच्यानी आमकां कांयच सांगूंक ना. आतां मॅडम सांगता म्हाका तुमकां पणस काडून उडयतात आनी ओके तुमी डास्टबिनां दवरा. एक 4-5 धाडना म्हणल्यार ते डास्टबिनां भरोन वचता. सगळें आतां डास्टबिनां दवरूंकच ना भरोन वतली खंयसर. तुमी डास्टबिनां दवरल्या उपरांत म्हणल्यार तुमी थंय उरतली. आमी आता तांकां विचारूंक येयल्या आमी काल आयतार म्हणून बसलेली आनी आमचो मान आसा न्हू तो आमचो फुकट वयता आमी बसलेली तरी सुद्दां तेंच्यांनी आयज आमकां उठयले आनी ते म्युन्सिपाल्टीचे विचारूंक येयले तुमकां कोणाक गाडी चोवले काय म्हणून. तेन्ना आमी सांगलें एकट्याक आमकां गाडी कोणी चोवंक ना सगळ्यांक चोवले. तेन्ना आमी कंप्लेन केली आनी आतां आमकां सोमवारा आमी शेनवारा दिवस हांगा येयलेली तेन्ना आमकां सांगलें शेनवारा बंद सोमारा येया म्हणून आमी आतां हांगा हेतून म्युन्सिपाल्टीन सोमारा दीस येयल्या. पण आम्ही ऐकलं की थोड्या जाणांक जागो भितर दिल्लो आसा पूण भितर बसना म्हणून ती भायर बसता आनी भितर दुसऱ्यांक बसयता. हे कित पर्यंत खरें हा? आसात थोडीं जाणां पूण ती म्हणटात आमी कितें हांगा बसचें न्हू आमकां थंय गिरायक जायना म्हणून आमी हांगा येयल्या. ओके आमच्यान तांकां कांयच म्हणूंक जायना न्हू. गिरायक भितर जायना. गिरायक जायना मागीर तो जागो कितें जालो? जागो तो थंय जाता म्हाजो घोव बरो ना म्हणून तो जागो थंय सांजना भायर आयला. भाड्याक भाड्याकार म्हणलो इतले पयशे बरे आनी तूं बरें भाड्याक दिल्लो हा ना हांवें भाड्याक दिलो तसोच आसा. तसोच. अच्छा इन्सिडंट घडला पळय वेंडराचो त्याच्यानंतर ते शेनवारा घडला तो त्याच्यानंतर ती आयज हांगा येयली आणि त्यांच्या बरोबर आमचे डिस्कशन जालें आणि ज्या जाग्यार ती बसताली पळय तो जागो नो वेंडर झोन आमी एक 5-6 वर्सां पयलीं डिक्लेअर केलो आनी थंयसर जे फ्रूट घेवन बसताले पळय तांकां आमी तिथले काडले आणि दुसरे कडेन शिफ्ट केले सो दॅट ती प्लेस आसा पळय ती क्लीन आसची म्हणून. शकुंतलेचे एक म्हापशाचें एंट्रन्स बरें क्लीन आसचें म्हणून. त्याच्या नंतर ती आयज हांगा आयली आनी तेंच्यांनी सांगलें आमकां तेंचें आमी आयकून घेवन तांकां आमी सजेशन ज्या प्रमाणे दिलें की बाबा तुमकां फ्रायडेचे थंय बसपाक दितले आणि जे सण येतात आमचे चतुर्थी दिवाळी क्रिसमस त्या टायमार तुमकां 1 वीक किंवा 10 दीस तुमकां थंय बसोंक मेळटले फ्रिली कशें आनी बाकीचे दीस तुमकां मार्केटान एकोमोडेट करता. ते एग्री जाले आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिलें आमी त्या प्रमाणे एक्ट करता म्हणून. आयज जी आमची मार्केटान वेजिटेबल वेंडर्स आसा ती आयज आमकां हांगासर मुद्दम मेळपाक येयल्ली. तेंच्यांनी जे आमचे इश्यूज आसा म्हणजे तेंचे काल तांकां उखल्ली म्हणटा फ्रायडे ते आमकां तेंच्यांनी इश्यूज आपले कितें आसा ते आमचे कडेन हाडले आनी आमी तेंचे आयकून घेतले. त्या प्रमाणे हांगासर आमकां कळून येयलें की आमचे कडेन जी टोटल वेंडर्स जी आसा जी शकुंतला आपले बसताली ते आमचे कडेन लिस्ट आसा ते अरावंड 17 आसा पूण आतां तेंची जी हें आसा ती वाडलेली आसा पूण तांकां मेसेजूच एक रॉंग गेल्लेली आसा की ती थंय बसचें म्हणून. एक्चुली आमीचो तो नो वेंडिंग झोन आसा. आमी ऑलरेडी लास्ट कावन्सिलान ते रेजोल्युशन घेतलेलें आसा की थंय तो नो वेंडिंग झोन म्हणून कित्याक सरावंडींग शकुंतला आमी ती क्लीन दवरपा खातीर थंय आमी अलाव करूंक नासलें पूण आतां आमी ती रेजोल्युशन पाळून ते आमी थंय ना बसपाचें अशें डिसिजन जाल्लें आसा आनी ते कोणाक बसपाक दिवची ना. इन ओन्ली फ्रायडे क्रिसमस चवथ आनी दिवाळी ह्याच दिसांनी आमी तांकां बसपाक दितली अशें आमचें तेंणी आमी तांकां सांगलेलें आसा आनी तेंच्यांनी तें मान्य केल्लें आसा. आता जी सद्या आतां
जी फ्रायडे म्हणजे शकुंतला सोडून फ्रायडेच्या सोडून तेंच्यांनी बाकीचे दीस आसता पळय तेन्ना तांकां खंय तरी अकोमोडेट करपाक आमी ऑलरेडी मागीर इन्स्ट्रक्शन्स दिल्ले आसा त्या प्रमाणे तो जागो सर्वे करतले ते जे प्रमाणे तांकां मागीर थंयसर अकोमोडेट करतले. आणि बाकीची जी बाकीची ते म्हणटाले कितें बाकीची- तांकां हे बी मेळना म्हणून जे पयशे दितात सोप्याचे बी ते आतां आमच्या नजरेक रिसिटी मेळना. नासले. आतांच तेंच्यांनी आमकां सांगलें की आमचो सोपो घेता पूण आमकां रिसिट्स मेळूंक म्हणून आमी तेकाय बी हाडून आमी विचारपाचो आमचो तशें आमी हें घेतलेलें आसा. ओके मॅडम जसं तुम्ही आताच म्हटले की जी एरिया आसा पळय आणि चडशे हितूंतले आतां आमकां कळून येयला आयज की तांकां जागो दुसरे कडेन दिला पण ती सोपो पे करता थंय आनी मागीर उठून परत हांगा येवन बसता. सो थोडे चुकता म्युन्सिपालिटी कडसून ज्या तरेन तांकां काल बिहेवियर करून काडले ते आमचे चुकता. सो आमी ते करचे न्हू आणि ते जे उठून दुसरी कडेन येवन बसता आणि मागीर मिस इन्फॉर्मेशन दिता. कित्याक काल जेन्ना हांव पावलो तेन्ना अशी परिस्थिती केल्ली की तांकां सामकें थ्रेटन केलें सामकें हें केलां कसलें. ते बिहेवियर म्युन्सिपालिटीचें रॉंग. म्युन्सिपालिटीच्या खंयच्याच स्टाफान अशें बिहेव करचें न्हू आनी ताका हांवूय सॉरी म्हणटा बाकीच्यांनी म्हणचें पूण तो मनीस आसा तेणें येवन म्हणचें. कित्याक सगळ्यांचे प्लेस ऑफ बिजनस आमकांय ते जाय थंय वेंडर येयल्ले वेंडरांकूय जाय थंय बसलेले. तो इशूज आमी आतां तो सोडून दितात ते तांकां सांगला की तुमी जाय तशें डील करात. जे म्युन्सिपालिटी कडसून जे सोपेचे रिसीट येयना जावं कितें ते आमी तांकां इशू करूंक सोपेवाल्याक आपोवन सांगतात. जागे चेंज करून जे ते चेंज करतात पळय दॅट वील नॉट बी टॉलरेटेड. कित्याक आमी एक जी आमी सिस्टम करता पळय म्हापशान ऑलरेडी खूब कन्फ्युजन आसा आणि ह्या कन्फ्युजना खातीर खूब कारणां आसा. तितून आमी जशे आसा तशे ते बी आसा. ओके जागो चेंज करून दुसरे कडेन बसप ना. मार्केट इन्स्पेक्टर थंय ऑफिसान प्रेझंट आसता. मार्केट इन्स्पेक्टराक आमी हें बी सांगलां की तुमी थंय आमचे आनी कोण इन्चार्ज आसा पळय तेंचे नंबर भायर डिस्प्ले करून दवरा. सो तांकां कितें प्रॉब्लम जालो काय पयलीं कंप्लेन करा. म्युन्सिपालिटी कडेन येवंक ना कंप्लेनूच करूंक ना आनी डायरेक्ट न्यूज अशी स्प्रेड जाली की तांकां व्हडलें कितें तरी प्रकरण जाल्लें. ओके. जो सोपेकार त्या टायमार आमकां अमक्या अमावंटाचो सोपो दिवंक जाय तो आमकां पेमेंट करता. येस सो आमचो डिस्प्यूट सोपेकारा वांगडा ना. ओके. तेंचो डिस्प्यूट सोपेकारा वांगडा आसा कित्याक तांकां रिसीट इशू जावंक ना. जर तांकां रिसीट इशू जावंक ना अमक्या दिसात तेंची ड्युटी आसा की तुमी वचून इन्स्पेक्टराक नाल्यार हांगा आमकां सांगपाचें न्हू. पण टेंडर तुम्ही जर दिलो म्हणून तुम्ही आता काय ऍक्शन घेऊ शकना. सोपेकाराक सोपो कलेक्ट करून तुमचे काय त्याचं रिस्पॉन्सिबिलिटी ना मागीर सोपकार कितें करता ते आमकां कितें कशें करना. कळटलें तांकां रिसीट दिवंक पण ना. आता तुमकां सांगला ना तेंच्यांनी. आतां तेंच्यांनी सांगला सो आमी Yes. सोपेकाराक इन्स्ट्रक्ट करता म्हणून अश्युरन्स दिला तांकां. येस पण नेक्स्ट टायम केन्ना डिस्प्यूट जाता जावं सोपेकार कोण मिसबिहेव करता मिसबिहेवियर टॉलरेट जावचें ना कोणा वांगडा. ते तेंच्यांनी आमच्या सो हो नजरेक प्रॉब्लेम रिजॉल्व जालो आता. हय तांकां अकोमोडेट केला आनी तांकां सांगलां आनीकूय कितें प्रॉब्लम जाले कित्याक आतां पळय आतां तांकां डिस्पोज जाले पण तरी थंय त्या कामाक जेन्ना वयतले तेन्ना मे बी कितें प्रॉब्लम जातलो. सो हांवें म्हाजोय नंबर दिला म्हाका फोन करा जावं इन्स्पेक्टर कोणाक ते येवन सॉल्व करतले प्रॉब्लेम. काही भाजी विक्रेते येयला आसा पळय तो पालिकेन येयला तुमी म्हाजी अध्यक्ष आहले कितें सांगपाचें. म्हाका दिसता पळय हरशी आदले कावन्सील जे आहले आदी तेन्ना एक वेजिटेबल मार्केट बांदलेलें. एका कितें वेजिटेबल लोक घेवन भायर बसचे न्हू म्हणून तांकां एक मार्केट बांदलेलें आनी तेन्ना भितर हे केल्लें. म्हाका दिसता आतां तेन्ना जे कावन्सील आहले तेंच्यांनी हांकां प्रोविजन करूंक नाका गोंयकारांक. आयज हांवें खुबश्यो तेंच्यो बायट्स पळयल्या की खंय खंय ग्रुपार मॅसेजी पळयल्या आदल्या कावन्सिलांच्यो की तांकां तेंच्यांनी घातला शेम म्हणून. हे तांकां आमी लोकल वेंडर्साक उठयता म्हणून. आयज म्हाका सांग हे लोकल वेंडर्साक केन्ना वेजिटेबल मार्केट बांदलेलें तेन्ना ते प्रोविजन करूंक जाय आसलें न्हू तांकां. आनी म्हाका दिसता प्रोविजनूय तेंच्यांनी केलां आनी थोडे लोक ते भितरले हे सोडून भाड्याक दिवन म्हाका दिसता भायर खंय तरी बसतात. परत परत म्हाका सांग की वाडटा खंयचे वेजिटेबल. जेन्ना हे मार्केट बांदलेलें तेन्ना म्हाका दिसता सगळें प्रोविजन केल्लें न्हू तरी आसतना हे भायर बसतात हे खंयचे येवन बसतात. तांकां तेन्ना कमी पडलें काय कितें मार्केट अशें म्हाका दिसता. म्हाका तेंच उलोवंक जाय की बाबा हे वेजिटेबल मार्केटांतले आतां हांव आतां भितर पावलोलो मिटिंगेक ती 2 बायलांनी म्हाका सांगलें की तेंचे ऑलरेडी भितर आसले म्हणून थंय गिरायक जायना म्हणून ती भायर येवन बसता. आतां म्हाका सांग गिरायक जायना भायर येवन बसले जाल्यार ते भितर आत बसतात पळय तांकां गिरायक कशें जातलें. आतां लोकांकूय संवय जाला की भायर येवन हें करपाचें म्हणजे भितर वयपाचें ना. आतां म्हाका सांग जे मार्केट बांदलां तेजो वेजिटेबल मार्केटाचो जर उपयोग करून घेयना आनी हे लोक जर भायर बसूंक लागले फुटपाथी हाडूंक लागले सगळे हे करूंक लागले जाल्यार लोकांक इनकन्विनियन्स जायना. सगळोच ब्लेम कावन्सिलरांचेर आनी हेचेर घालून जायना.
रिजन कितें जालें तांकां काडपाचें जे शकुंतला स्टेटस आसा पळय ते फाटल्या दिसांनी वटपौर्णिमा ते सगळ्यांनी ते पणस कापले आनी तेचे भितर उडयले आनी अशे मूस आनी सगळे भोंवो लागले आनी थंय जेन्ना गाडी भरून सालिगांव व्हेली पळय आमची तेन्ना ते घेयना जाले सालिगांव वेस्ट मॅनेजमेंट ट्रिटमेंट प्लांट आसा पळय ते पणस आमच्या मशिनान वचना उडपा लागले आनी ते पणस थंय 3 दीस खुसले शकुंतला कडेन आनी लोक कितें आसा न्हू सगळ्या कामाक म्हणटा की म्हापशा बुरशे म्हापशा म्हणजे ताका रिजन आसता आनी हे लोक इतलेशे घेवन येता उडोवन थंयच वयता आमी थोड्याक तरी शिस्त लावंक जाय आनी मुन्सिपाल्टीन एकदम बरें काम केलां जे नो वेंडरींग झोन तो नो वेंडरींग झोनूच आसूं आनी हेका हांव रुलींग कावन्सिलराक हेचेर तेंच्यांनी डिसिजन घेतला पळय ताका हांव सपोर्ट करता थंय आमकां नाका वेंडर आमचे कडेन वेंडर जितले आहा तेंचे आमचे कडेन लिस्ट आसा फूल मार्केटाची थोडे तरी बरें काम करता जाल्यार तांकां आमी सपोर्ट करचें आनी हें डिसिजन तांकां काडपाचें आमच्या सीओन आनी आमदारान घेतलें कित्याक थंयसर खुर्शे जाता ती एंट्री आमची थंयसर नाका तांकां शुक्राचें बसपाक आसा येवन आमकां कोणाच्या पोटाचेर आड येवपाचें ना आनी जेन्ना तांकां काडले काल तेंचेर हात घातले तेन्ना आमचो तो लेबर आसलो पळय तो जो लेबर आनी ताका सुद्दां सपोर्ट दिवपाक अशे खूब जाण येयल्ले पण कितें तेजेय बावड्याचें पोट आसा तोय 2 भुरग्याचो बापूय तेजी फॅमिली तो टेम्पररी लेबर आसा आमचो तेज्या वयर आनी हायर आसा मार्केट इन्स्पेक्टर आसा सुपरवायझर आसा तो ऑर्डर घेता तो येता आनी जेन्ना हांकां काडटा तेन्ना ही एक हे घेता म्हणटा फायदो आनी तेजेर कंप्लेन घालता तसलें ना आनी हे आमचे थोडे आसा पळय ते मागीर ते धांवन येता की तेचे ताका पुलिसीन उडोवपाचो तो बरो सादो व्हडल्यांचेर घाला मरे कंप्लेन आनी उडया भितर तुमचे कडेन कापासतात आसत जाल्यार तो बरो गरीबूच न्हू तो आपल्या पोटा खातीर येयला आमच्या मुन्सिपाल्टी आनी हांवें ताका सांगलेलें की ताका खबर आहा तो भुरगो तशें करचें न्हू करचो ना बीन म्हणून त्याच्या प्रमाणे आयज वेंडर येवन आमकां पर्सनली मेळिल्ले आसा आनी एज अ चेअरमॅन हांव आसलो मार्केट चेअरमॅन मागीर चेअरपर्सन आसली व्हायस चेअरपर्सन आसले मागीर आमचे ओपोजिशन एक कावन्सिलर आसा शशांक जेंच्यांनी काल तुमचे कडेन प्रेसा कडेन बायटूय दिल्ली ते आयज उपस्थित आसले मागीर चंद्रशेखर बेनकर म्हाजो तसोच आशिर्वाद खोर्जवेकर जो पयलींचो चेअरमॅन आसलो मार्केट आनी आतांचो मार्केट कमिटीचो मेंबर आसा आमी सगळ्यांनी बसून जी मुख्य 5-6 जाणां बायलां आसलीं तांकां आपयले आनी तेंचे कडेन डिस्कशन केलें हेचे वचून इतलें कळोन येयलें की तेंच्यांनी काल 30 ते 35 नांवां कितें तरी म्हाका दिसता प्रेसाक सांगलेलीं ती न आसा पयलीं थंय फक्त 7 ती 8 बायलां बसतालीं 7 ती 8 बायलां बसोन तांकां आमी केन्ना दुखोवंक ना किंवा कांय म्हणूंक ना कारण आमी जर पळयलें जाल्यार ती खूब जाणटी आहा वयांनी आनी आमी तांकां केन्ना त्रास दिवपाक वचोंक ना आनी काल जेन्ना आमकां कळोन येयलें की तेंच्यांनी 35 जाणां कितें तरी सांगलें आनी आमकां आयज तेंच्यांनी रेकॉर्ड दाखयतना 10 काय 12 जाणांचो रेकॉर्ड दाखयलो म्हणजे हो रेकॉर्ड आहा तो 12 जाणांची बसताली ती आतां बसताली ह्या 6-7 म्हयन्यान कितें तरी आनी एक्चुली ती फ्रायडे बसताली पण आतां तेंच्यांनी मदीं डेली बसपाक सुरू केलें आनी हेचे वरसून एक कळपाक येता जर आमी रातचे वचून पळयशी तर तेंची जी भाजी बीन उरता कितें कितें फणस हें कितें तें थंयच उडयल्लेलें आसता शकुंतलाच्या भोंवती त्याच्या भायर क्रेटी मागीर साठ सगळें कितें आहा ते शकुंतलाच्या भितून थंय बांदतात आनी थंय उडयतात सो आमी एक्शन घेतली की नो वेंडींग झोन जो लास्ट कमिटीन आमकां सांगलेले लास्ट कावन्सील मिटिंगेक फाटल्या पयलींच्या तेंच्यांनी घेतलेलें की नो वेंडींग झोन फक्त थंय शुक्रारचे बसपाक आमी अलाउड करता चतुर्थी दिवाळी आनी क्रिसमस हें म्हाका दिसता तुमकांय खबर आसा त्या प्रमाणे आमी तांकां सांगलें की तुमकां शुक्रारचे आमी अलाउड करता मागीर क्रिसमस चतुर्थी आनी दिवाळी आहा तांकां आमी अलाउड करता मागीर तेंच्यांनी थोड्यांनी आमकां हें केलें की आमी लोकल पिकोवन हाडटा कारण शिवोलची आहा थिवीच्या शेतां करपी आसा तेंच्यांनी आमकां प्रश्न केलो की आमी लोकल जी हाडटा तांकां कशें कितें तेचेर आमी तांकां सांगलें मार्केट इन्स्पेक्टर आसलो सो त्या प्रमाणे आमी सांगलें की तुमकां लोकल जे आसा तांकां आमी तुमी जेन्ना लोकल कितें पिकोवन घेवन येतली तांकां आमी बीफ एंड पोक थंय खंय तरी हें करता बसपाक कित्याक डेली ती येवची ना केन्ना येतली पिकयता तेन्ना किंवा बाय कडेन जो मार्केट वेजिटेबल आहा थंय बाय कडेन आहा तेचे कडेन आहा तेतून आनी एक कळोन येयलें की मार्केटान 1-2 जाणांक जागो दिल्लो पळय तेंच्यांनी तो जागो आपल्याक नाका म्हणून सांगलो खंय आनी भायर येवन बसली तेचेरूय आमी तेंचें हें घेतलें की तुमी आमकां लेटर दिवचें की तुमकां तो जागो नाका कारण थोडे कितें करतात रेंटाक दिता आनी कितें करता आनी भायर येवन बसता सो तेचेरूय आमी तेंचें आमी लिस्ट डावन करून घेतलें आनी तांकां आमी सांगलें की तुमकां जर जागो नाका जाल्यार तुमी लेटर दिया आमी तो मुन्सिपाल्टीन मिटिंगेक कितें तें डिस्कशन करता आनी फुडलो प्रोसिजर करता